हेडपी गोरवांक लागून लोकांक त्रास जाता। रातच्या वेळार जाल्यार ही गोरवां रस्त्यार बसतात, ताका लागून अपघात जातात। देखून ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करात म्हूण वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान विधानसभेत प्रश्न मांडिल्लो। हेडपी गोरवांची जापसालदारकी कोणे घेवपाची असो प्रश्न सिल्वान केल्लो। ताका जाप दितना मुख्यमंत्र्यान सांगले, सरकारान हेडपी गोरवां खातीर 6 कडेन व्यवस्था केल्या। आपल्या वाठारांतली हेडपी गोरवां हांगासर दवरपा खातीर पंचायतींनी ह्या गोशाळे कडेन कबलात करची म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगले। तशेंच येता त्या 3 म्हयन्यां भितर दक्षिण गोंयांतल्या हेडपी गोरवांचो प्रश्न जाग्यार घालता म्हूण मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलें। Because of fear and anxiety in the mind of villagers and commuters from Veli, Chinchini and Asalna, that the stray cattle occupy the road leading to frequent accidents, especially at night, thereby creating danger to human life as well as injuries to these animals. These cattle are either abandoned or left unsupervised, and hence there is a need to impound them and or to transport to animal shelter homes to take good care of them. Besides compromising safety, stray cattle destroy farmland and damage public property, leading to loss for farmers and local bodies. There has been no visible action taken by concerned authority of this persistent use. But when VIP passes to this road, these animals are whisked away during that time only. I urge the government to launch a constitution-wise plan for cattle impounding and rehabilitation with proper shelter, enforce penalties and run awareness drives targeting irresponsible cattle ownership, improve coordination among Panchayat, animal husbandry and traffic police for swift action redressal, explore community-driven and eco-sensitive solution like designating grazing zone, protecting life and livelihood demands urgent coordination intervention. Speaker, Yes. sir, issue last time in Ayurla, पण हेजे एक्शन कांय जायना। मागीर सही हे कोण चोवपाचें आख्या रोडाचेर Yes. कॅटल्स आसा हाजे आख्या रातचे आसता कितले एक्सिडेंट जाता फ्रॉम चिंचिणी जंक्शन टू बेतूल पास Alex Lawrence. अशें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतो ह्यो? आता आमच्याकडे 6 जाग्यांचेर म्हणजे स्टे कॅटल होम आसात 6 जाग्यांचेर त्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी केल्या। आमदारांनी बी रिक्वेस्ट आसा की सगळ्या जाणांनी ह्या 6च्या भितर तरी एमओयू करचे। अजून आमी नव्यान आता जे आहा पळय न्ही फुडल्या येता त्या 1-2-3 म्हयन्याच्या भितरीन बिग वे साऊथ गोवाच्या एकीकडे सगळ्या कॅटल्स एकीकडे व्हरून दवरपाची व्यवस्था करता, जेणे करून एक्सिडंट अशें जावचे न्ही म्हणून। त्या तुमी तुमच्या सगळ्या पंचायतींक सांगा की एग्रीमेंट करपाक सुरवात करा, जेणे करून तांकां फाल्यां सकाळी जे कोण गोरवां व्हरोंक येता पळय न्ही मागीर ते झगडीय करतात। हांवें पळयलां जे गाडी घेवन व्हरोंक येयल्या तांकां बडयल्या सुद्दां लोकांनी। ताजे आमी सपोर्ट करप गरजेचें। म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल गोवा आश्रम आमची शिकेरी आहा पळय तेजे लोक जेन्ना व्हरोंक येयले गायक रस्त्यार आहा म्हणून तेन्ना लोक बडोवंक येतात, पयलीं सोडून घालतात आपली म्हणून। त्या खातीर तुमी ह्या रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्या आमी इनिशिएटिव्ह घेता, एक ह्या 3-4 म्हयन्या भितर विशय सोंपयता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।